Goa Forward President Vijay Sardesai, along with Congress MLA Sanklap Amonkar and Goa Forward General Secretary Durgadas Kamath, offered prayers to Damodar Temple on the occasion of Vasco Saptah celebrated on Wednesday. Speaking to media after taking blessings of Dambab, Vijay Sardesai said that he prayed with God Dambab to provide government better knowledge so that they can take Vasco front and make Goa progressive state. वास्को जो पारंपरिक नाम बाबाचो सप्ताह दोन वर्सांनी म्हाका दिसता कोवीड जावन सुरवात जाला ह्या सप्ताह हाजीर जावपाक खूब खोस पडटा. हांव दाम बाबा कडेन मागतां की वास्को फुडें व्हरपाक आनीक गोंयची प्रगती जावपाक बरी बुद्द सरकाराक दिवची आनीक चड करून कित्याक हो पोर्ट टावन हो एक टावन एक टायमाचेर म्हाका दिसता सगळ्यांत स्ट्रेटेजिकली चड म्हत्वाचो गांव म्हणटा तो गोंयचो वास्को. हो वास्कोचो फुडार चड गरजेचो आनी हो सारको फुडें व्हरपाक बरे निवडून आयिल्ले लोक आहा तांकां बरोबर घेवन सरकारान बरे भशेन दिशा काडूंक जाय आनी गोंयकाराच्या हातान वास्कोचो फुडार उरता हो उरपा खातीर दाम बाबा कडेन देवा कडेन मागिल्लें. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान वास्को.